रोशन आणि मेलिटाचे किरा साळेराचे जोडें भोव सोबीत सुंदर दिसता या अपुरबायच्या वेदी मुखार आणि या जोड्याक सांगत दिवच्याक आनी एक जोडें सोबीत जोडें हांगासर आसा. न्हवऱ्याक मालदेडो आसा. न्हवऱ्याचो मोगाचो कझिन रॉयलन प्रज्वल मोंतेरो प्रस्तुत ताचें बीकॉमाचें शिकागो सेंट एलोशियस कॉलेजींत शिकून आसा. एक बरो क्रिकेट खेळगडी तो जावन आसा. ओंकार सलियांच्या वेळांनी ताका इल्लें बरेंकन पळोवचें. आमी सर्वांनी 2 ताळयो दिवचे देड्या बाबाक. तशेंच अकलेक मालदेडी आसा. हकलेची मोगाची भयण मिशेल डिसोसा प्रस्तुत एमकॉमाचें शिकाप ती मँगलोर युनिवर्सिटींत शिकून आसा. एक बरी गांव पेंट तशेंच बरी नाच पेंट ती जावन आसा. पुट युअर हँड्स टुगेदर फॉर द ब्राइड्समेड. हांगासर मानाचे ओवळे जावन 2 जाण याजक आसात. पाद्र्याब आसात. मानादेक बाप एलोशियस डिसोसा आमा समोर आसात. मानादेक बाप एलोशियस डिसोसा येस फादर. पाद्र्याबांक ताळयो. तशेंच आनी एक पाद्र्याब आसात. मानादेक बाप चार्ल्स पिरेरा. मानादेक बाप चार्ल्स पिरेरा वय तांकांय बरो येवकार आयच्या ह्या अपुरबायच्या लग्ना संभ्रमाक. आयच्या संभ्रमाचे कॅटरर्स आसात. टेलिस कॅटरर्स पेरमानूर. सजना हांव जालो गो तुजो दीस उदेलो वरतो आसाच्या लग्नाचो ससनाच्या ससना तो जालोय रे म्हजो हाताक म्हज्या हात दी जिणेन सांगात दी हाताक म्हज्या हात दी जिणेन सांगात दी. स्वप्न ड्रीम्स कनसु मनशा जिवितांत एक मधुर अनुभव. थोडी दिसा स्वप्न येतात आनी थोडी रातीक स्वप्न येतात. दिसाक पडची स्वप्नां वेगळेंकी आनी रातीक पडची स्वप्नां वेगळेंकी. एकलो जाणारी म्हणटा लव इज लायक शुगर कॅन मोग कोबा बरेंकी. अखेर मातशें ताची गोडसाण इल्ली म्हणी आसता. आनी एकलो नेणारी म्हणटा लव इज ब्लायंड मोग कुर्डोकी. तर ह्या वेदीर आसल्या आयच्या ह्या जोड्याचो मोग काजारी मोग कसलो आसाचे. तशेंच हकले केल्ल्या कुटुंबाची आनी न्हवऱ्या केल्ल्या कुटुंबाची 2 अपुरबायची नावाडी कुटुंबाची जळक आनी ओळख करून दिवंक एकले मानेस्तीन हांगासर मुखार येवंचार आसा. ती आसा गांवांत राणीपुरा फिरगजीची कॅथलीक सभा मंगळूर दियेसीची अध्यक्षिणीचो हुद्दो सांबाळनाची. वृत्तेंत एक टीचर भुरग्यांक लिसांव शिकोवचें मिसांव ती करनासा. नरिंगणा म्हणल्या कडेन गव्हर्मेंट इस्कॉलांत शिक्षक जावन वावर करनासा. आमच्या समाजाची एक बळवंत श्री शातीवंत फांकीवंत एक बरी कार्यनिर्वाहकी तशेंच एक बरी उलोवपी ती जावन आसा. फेलिक्स मोंतेरो संगी फाटल्या 18 वर्सांतल्यान सुखी काजारी जिवीत ती जिवन आसा.
जिवितांत सदांच सुटसुडी आनी आपले आमा समोर सदर करता आयच्या जोड्याक बरें मागच्याक मानेस्तीन फ्लेवी डिसूसा. जे देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं. मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक बरी सांज मागता. सांगाताच ह्या बागी सुवाळ्याचे शुभाशय पटयता. रोशन आनी मेलिटाच्या लग्न बंधाद्वारे 2 कुटुंबां एक जाल्यान, 2 काळजां मनां एक जाल्यान ह्या बागी संभ्रमाच्या सुवाळ्यार तुमच्या सर्वांच्या नांवान तांकां बरें मागता. रास रास शुभाशय आनी उल्हास पटयता. मोगाच्यानो बरें मागच्या पयलें ह्या कुटुंबाचे वळख करून दिवच्याक हांव संतोश पावतां. मानेस्त एवजीबीएस आनी लेतिशा मोंतेरो राणीपुरा फिर्गजन ती वस्ती करन आसात. भोव सादें कुटुंब आनी देव बरें तिचें कुटुंब तें. ह्या कुटुंबाक 3 जाणां भुरगीं आसात. पयलो आसा विजय मोंतेरो. शालिनी संगे लग्न जावन तांकां एक बाळ आसा वरिष्ठन मोंतेरो. तो ट्रान्सपोर्टान आपलें स्वंत उद्यम करन आसा आनी शालिनी घर सांबाळणार जावन आसा. दुसरो आसा आयचो होरेत बाब मॅक्सिम रोशन मोंतेरो. तो आपलें शिकप डिझेल मॅकॅनिकल आनी तो डिप्लोमा शिकप जोडणो दुबयान तो वावर दिवन आसा. आनी तिसरी आसा मानेस्तेन सरिता डिसोजा. ती रोनाल्डो संगी लग्न जावन तांकां 2 भुरगीं आसात, रोविन आनी रियान. सरिता आपल्या नर्सिंग शिकोवन प्रस्तुत ती तिचें घर सांबाळन आसा आनी तिचो पोते रोनाल्ड बॅरिनान वावर दिवन आसा. ही न्हवऱ्याच्या कुटुंबाची वळख तर व्हंकलेच्या कुटुंबाची वळख अशी आसा. मानेस क्लिफर्ड आनी मॅटिल्डा डिसोजा जैते 1 मेचे फिर्गस बाळेहोंडोर हांगासर ती वस्ती करन आसात. ह्या जोड्याकी 3 जाणां भुरगीं आसात. पयली आसा आयचे व्हंकल मेलिटा कॅरल डिसोजा. ती आपलें शिकप संपोवन ती दुबयान वावर दिवन आसा. आनी दुसरी आसा आयची देडी मानेस्तेन मिशाल डिसोजा. M.Com शिकप संपोवन ती एजे हॉस्पिटलान वावर दिवन आसा. आनी तिसरो आसा विशाल क्रिस्टोफर डिसोजा. तो आपलें डिप्लोमा शिकप तो शिकोवन आसा. अशें मोगाच्यानो ह्या कुटुंबांत दोनी कुटुंबांनी 3 भुरगीं आसात आनी भोव अपुरबायेचें कुटुंब हें आसा. आयच्या ह्या बागी सुवाळ्यार तुमच्या सर्वांच्या नांवान तांकां बरें मागोवंक हांव संतोश पावतां. देवान संवसार रचल्या उपरांत मातयेतावन मनशाक रचलो आनी ताची बोर काडून स्त्रियेक रचली. अशें संवसाराच्या रचनेचें काम मनशा हातीन दिलें आनी मनशा कुळाची वाडावळ जावन आसा. हाचो फळ जावन आज आमच्या समुदायात काजर म्हणलो संभ्रम व्हडा मोगान गद्दळेन आमी अभिमानान आमी संभ्रम चलयता. सगळी पवित्र सभा आनी समाज तुमच्या कुटुंबात जिविताक आज मोगान स्वागत करता. कित्याक म्हळ्यार कुटुंब जावन आसा समाजाचो मूळ. कुटुंबात जिवीत सूख संतोष कंत बेजाराय आसतलेच. कुटुंबाक अशें आसतना मात ह्या कुटुंबाक खरो अर्थ लाभता. ह्या वेळार दोगांयनी एकामेका सांगाता येवन आपलें बोगणां आशार पाशार करून संतोशाचें तशें दुखाचें घडयोतांनी तुमी ती बऱ्यान वळचूंक आसा. अशें जाणारे सांगतात सूख आमी हेरां संगे वांटतना तें दोडतें जाता खंय. कश्ट वा दूख हेरां संगी आमी वांटून घेतना ताचें वजन उणें जाता. अशें तुमी तुमच्या जिणेंत दोगांनी खंयच्याय संदर्भार सुखान वा कश्टान संतोशान असल्या हर एका संदर्भार तुमी सांगाता बसा आनी ह्या विशयान चिंतन आटया आनी मोगान तें वजन हाळू करून घेया. लग्न जिविताच्या हर एका घडये दोगांयच्या तुमच्या मुखार म्हळ्यार हांसो हांसोंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमच्या मुखार म्हळ्यार हांसो वर त्या संतोशान भरलां तर तें हांसो देखतना आमी समजता. कित्याक म्हळ्यार हांसो
जावन आसात एका व्यक्तीक लांब आवक दिवचें तसलें तशें तुमच्या लग्ना जिविती तुमच्या एकामेकाच्या मुखामळार हास्यान बरोवन तुमी लांब तें करून घेवंक जाय. आमी आधुनीक काळाच्या तांत्रीक संवसारार जिवन आसा. घडी वरां दीस वर्स अशें खिण्यान म्हणलें बरें पाशार जातात. तशें आसतना आमी ह्या संदर्भार आमी जिणी जियेत आसतना खंडीत जावन आमच्या ह्या वेगाच्या बळाक सोडून घडतास आनी घडचें सहजच. ह्या वेळार मोगान वळखून घेवन कसलेय सुखी आसत जाल्यार घडल्यो जाल्यार वडिलांचें मार्गदर्शन घेवन मोगान वळखून घेवन तितून तुमी मुखार वेलें तर जाल्यार तुमच्या कुटुंबा जिणेचें पयण सुलाभ सलीस जातलें. हाचे सांगता कसलेय सुखी घडताना सोडून घडताना आम्हा सर्वांक जाय बोगसाणें. तशेंच तुमकांय तें आमी आज हांगाच्या सर्वांच्या तर्फेन तुमकां एक सलाह दिता हांव तुमचे लागीं भरपूर रितीन बोगसाणें आसूंक जाय. अशें एकामेका सदांच बोगसूंक तुमी विसरनाकात. मोग वय चडशे गुणां प्रास मोग व्हरतो. पयत पुस्तकांत कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत अध्याय 13 वाक्य 4 ते 7 पर्यंत अशें आसा. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सतमनता, सगळें भरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. तर मोगा विणें कुटुंबा जिवीत अधुरें. मोगान भरलेलें कुटुंब देवाक महिमा दिवंक शकता. ह्या वरवीं तें हर एका संगतींनी फळादीक जातलें. हाचें सांगता आमच्या कुटुंबांत जावंक जाय मागणें. जर तर मागोंक मात्र आसा तूं देवाळाक वचनाका. तुका मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवंक जाय तवळ तूं देवा लागीं माग. म्हणल्यार ह्या दिसांनी हांवें एक संदेश आयकलो. खंडीत हो संदेश अर्था बरयत. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां हजारो वांट्यांनी विविध रुपांनी दिल्ल्या उपकारां खातीर आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. अशें हर एका दिसान दीस देवान दिल्ल्या उपकारा खातीर अर्गां दिवच्याक तुमी विसरनाकात. सदांच ताणें फोव केल्ल्या अजापांचो नियाळ करा. तेन्ना सर्वेस्पर देव तुमकां दराळ मापान ताच्या देण्यांनी भरतलो. देखून सदांच सांगता मागोवंक आनी खासगी मागण्यान आराधन करूंक विसरनाकात. अशें तुमी आशिल्लें मोगाचें, संतोशाचें, शांती समाधानाचें आनी देण्यांनी भरलेलें लग्न जिवीत देव तुमकां फोव करून दी. हर एका घडये तुमच्या कुटुंबादारांत तावन जोगतें मार्गदर्शन आनी सलाह तुमकां मेळून दी म्हण हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन हांव मागतां. तुमच्या मोगाच्या वडतांत देव तुमकां भुरग्यांचें देण्यांनी भरून दी, फळादीक करून दी आनी तुमी आशिल्लें स्वप्नल्लें खरें जावन दी आनी सूख संतोशाचें लांब जिवीत देव तुमकां फोव करून दी म्हण हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नांवान हांव मागतां. हो अवकाश करून दिल्या कुटुंबादारांक उपकार पडून म्हजे वळख करून दिल्ल्या कार्यनिर्वाहकाक देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांक देव बरें करूं. Manestin Flevi de Sousa, राणीपुरा तुमचो आमी उपकार पावता, आभार मानता. सेवेची, त्यागाची आनी एकवटाची प्रतिरूप ती जावन आसा मंगळोदिवसीची कातोलीक सभेची अध्यक्षीण. रोशन आनी मेलिटा बारी सादो स्वभाव तांचो, मोवाळती हांसो तांच्या तोंडार केदाळे खेळटात, उमाळटात. चड उलयनात, लेकाचें उलोवचें. वय मू वय. पूण रोशन इल्लो कुशाली. अशेंच रोशन इस्कॉला वचून आसतना टिचरीन एक सवाल विचारलें. दांतनातलो पेटो सोंपल्यार कालें करीचें. टिचरीचें सवाल 4थ्या क्लासींत आसतना रोशनाक. आनी रोशन आलोचन करी लागलो, इल्लेशीन दिशेन पळय लागलो आनी जाप दी लागलो. दांतनातलो पेटो सोंपल्यार सुविनातलें इंजेक्शन काणगेचें टिचर. होय, अकाल नवऱ्यांच्या काळजा मनांनी जायतीं बोगणां आसात. रोशन म्हळ्यार उजवाड आनी तो उजवाड मेलिटाच्या मुखामळार परसळटा. दोगांय सांगात येया आनी तुमची काळजाची बोगणां आमा समोर उसारा. पयल्या सुवातेर उपकार बाबडटा धन्य देवा खातीर, आयचो दीस फावो केल्ल्या खातीर उपकार बाबडटा. रेस्पेर केल्ल्या पाद्रा पासो
मुजी आनी मिलिटाच्या आवय बापायचे सो मनपूर्वकी उपकार बावडता आयच्या कार्य आसा करूंक आदार दिल्ल्या भावासो भयणीचो वणी आनी भोवजीचो कुटुंबदारांचो हांव उपकार बावडतां देव बरें करूंक म्हणटा वाड्या घरांचो इश्टांचो आनी आमच्या काजाराक आयिल्ल्या सोमेस्तांचो प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आदार दिल्ल्या सर्वांचो थँक्यू. Thank you, one and all. Thank you, Roshan and Melita, for the few words of gratitude. उपकार बावडची उतरां खालसाच्या गुंडा येतान येवची की सोमेस्तांचो उपकार तुमी बावडल्या तुमकां cheers for the health, wealth and happiness forever. आसा करता ह्या सालान मस्त जोडची जोडी बाळ्योणची जोडी खंयच्याय जोड्यान दाक्षिणे विणे लचे विणे हांगासर मुखार येवंक जाय हकल न्हवऱ्यांच्या संतोशान भागीदार जावंक जाय एकवटीत जावंक जाय तुमकां मोगान हांव उलो दितां लग्ना पुरुषावान आनी जोड्यान आसान भागीदार जावंच्या उलो दिता आसतना